शकता बघा. हां सर, एक कॅबिनेट मिनिस्टर रामाकांतचे असॉल्टान इन्वॉल्व असे म्हणतात. कोण सांगता? अपोजिशन म्हणटा की तुमचो कॅबिनेट मिनिस्टर तितून इन्वॉल्व आहा. ऑपोजिशनाक सगळे पुरावे दी म्हणपाचे. ऑपोजिशना कडेन पळय जितले पळय आसा न्ही तितले तांणी पुलिसे कडेन सपोर्ट करपाचे, मुख्यमंत्र्या कडेन वरून सपोर्ट करपाचे. हांवें गोळीबार करपाक खूब सोंपें आसा. काल आतां म्हणल्यार म्हज्या नांवाचेर व्हिडिओ पळयलो मरे. कोण तरी बुकी कोण आसा त्या बुकी नांव सुरेश नायक तो म्हजो सोयरो म्हणून घातलें. तेंय बीन ऑपोजिशनान घातलें. ताणें त्या हाजेर कोणाचे कमेंट मारूं ना ताजेर. ते व्हायरल जालो ताजेर मारूंक जाय न्ही. तो म्हजो मावशेलो आवय वटेन बापाय वटेन काकालो मामालो खंयच्यान आसतो आनी वेल्यान सांगलें ह्या हातून मास्टर मायंड हांवूय बीन म्हणून काडून पळयात मरे. म्हणजे कितेंय चल्लां परकटपणां चल्लां. मोबायल आसा म्हणून किंवा सोशल मिडिया आसा म्हणून कोणाची बदनाम करप, कोणाची कितेंय करप, कितेंय चल्लां. म्हणजे पुलिसांचेरय तांचो विश्वास ना. तर पुलीस तपास करता ते आतां पर्यंत सगळे लायनीन सगळे धरल्यात आनी हे पुलीस योग्य तरेन तपास करता. आमचे आयज सुद्दां लोकशायेन भितर आमचो ज्युडिशरीचेर विश्वास आसा, आमचो पुलिसांचेरय विश्वास आसा आनी लोकशाही मार्गान भितर डेमोक्रेसीचेरय म्हणजे ते लोकशाहीचेरय बीन आमचो विश्वास आसा. मास्टरमाइंड अजून अरेस्ट जावन दिसता की खंय तरी प्रोसेस स्लो आसा. ते सोदून काडटले न्ही. जर विरोधकांक समजा सोदून काडपाक विरोधक जर उलयतात ते जर पोलीस आसा ते सगळ्यांनी ताणी सोदून काडून ताणीच दिवपाचें सगळेच गजाली. पण शेवटी ह्या सगळ्याचो म्हणजे तपास लावपाक शेवटी तुमकां पोलीसच जाय मरे. कितें म्हणजे तुमी हें चॅक करात ते पोलीस योग्य रितीन आपले हातून काम करता. आनी बाकीचें हें कितें आसा ताजेर हांव जर कमेंट करता तुमी मुख्यमंत्र्याक विचारात न्ही. सरकाराचे ह्या हातूंतल्यान भितर जें कितें आसा ताजेर सरकार उत्तर दितलो. हांव पक्षाच्या हातूंत भितर अध्यक्ष म्हणून तुमी जेन्ना विचारता ह्या पक्षाचे हांव म्हजी उत्तरां पक्षाच्या संघटनेची किंवा हाजी बाकीच्या हातून आसतलो. सो डिटेल पोलिसांक आपय तांचे कडल्यान कितें म्हणटा रिपोर्टींग घे कितें चल्लां खंय चल्लां तें हांव करना, तें सरकार करता. आनी सरकार म्हटल्यार आमचो मुख्यमंत्री. सो तुमकां आतां वतना मुख्यमंत्री ना एलिगेशन चालू घातली न्ही तेच्या खातीर आमी तुमकां विचारला सर. ऑपोजिशन एलिगेशन करता मग आतां इलेक्शन इयर आतां इलेक्शन एलिगेशन करीत रावतले कांयच ना. आतां सुरूच जातली वर्सभर तेंच चलतलें आनी लास्टा शेवटी हातान तांचे कांय मेळटलें ना. पॉलिटिक्स करता कशें दिसता तुमकां? पयली गजाल सांगता ज्या दिसा हें जालां त्या दिसा हांव मडगांव आशिल्लो एका थिएटरान आमचो जो सिनेमा जो चलता तो प्रमोशनाक त्या दिसा पयल्या दिसा भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष ह्या नात्यान रामा काणकोणकाराचे एटॅक जो जाला ताजेर निशेध हांवें केला. कोण कोण उलयता पळय भारतीय जनता पार्टीन आनी कसो करूंक जाय तर तो उलयता भारतीय जनता पार्टी प्रूफ जाय तुमी तुमचेच कडेन आसा व्हिडिओ सगळे कडेन परत एक सांगता केलो निशेध. आनी त्या वेळाचेर योग्य त्या प्रकारे तपास जावचो ही मागणी केली त्याच दिसा. कारण तांणी पळयात व्हिडिओ व्हायरल आसा पण आतां सद्या चल्लां कितें तो बाबडो रामा काणकोणकार उरलो एक वटेन आनी हांच्या सगळ्यांचे पॉलिटिक्स चलता एक वटेन. सो विशय आसा त्या विशयाक तुमी पोलिसांक सहकार्य करात. तुमचे कडेन जर समजा कितें पुरावे बीन आसा वरांनी पुलिसा कडेन दियात. पुलीस योग्य तो तपास करतलो. ताका जर ते योग्य न्याय मेळपाक जाय अशें जर तुमकां दिसता ताजें राजकारण करनाका. हें सगळें जाल्लें तें राजकारण. तो बाबडो उरलो एका सायडीन आनी ताजो विशय घेतला आनी ताणें आनी एज अ व्हडलो पॉलिटिकल हें करता. ताजे बद्दल आमकां सहानुभूती येता. राम बाबा कडेन मागता देवा कडेन की ताकाय बरो बेगिनल्यान बेगीन तो बरो जावचो. आमचोच तो भाव कोण आमी कितें ताका पॉलिटिक्सान कोण आमी दुश्मन आसा तर कोण कोणाचे. पण ह्या हातून भितर आमकां खंय हाका ड्रग कर ताका ड्रग कर ताका ड्रग कर कोणाक खुबता पळय हांव तो तें हें लायता कितें म्हणटा तें गुंडा मास्टर मायंड आनी ना तो फोटो जो आहा तो कोण आसा तो कितें तुमकां खबर आसा? तो तुमचो फोटो एक व्हायरल जाता सोशल मिडियाचेर. बर्थडे खंय तरी तुमच्या वांगडा काडिल्लो तुमकां तो नायक कोण आहा? तेच उलयता मरे आनी ना ते सांगता ते सांगलें मरे हांवें तो म्हजो आवय वटेन सोयरो गाय बापाय वटेन सोयरो गाय काका वटेन मावशे वटेन कोण तो म्हाका सोदून हाडून दिवचो म्हणून कोणें तरी आनी दाखोवचो म्हणून हांव आसा थंय ताजे बरोबर. खंय तरी लोक कितले येवन आमकां फोटो मारतात मरे आमच्या सायडीन येवन कितले जाण. आतां कितें सगळ्यांक विचारचें पडलें तूं म्हजो सोयरो काय म्हणून काय तुजे कितें म्हणटा ते कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दी किंवा आनी कितें आसा. बरें आयज बरो आसा समजा आयज बरो आसतना आयज बरो मारलो म्हाजे बरो फोटो केक खावयलो आनी फाल्यां समजा ताणें कोणाक वचून समजा कितें तरी मारलो जाल्यार दुसरे दीस फोटो पळय काल दामू बरोबर आशिल्लो तागेलोच म्हणून
कितले जाण येतात रे खरेंच येतात खूब जाण म्हणजे इतले हांव म्हज्या मनांतल्यान सांगता तांकां हांवूय वळखना ते येतात आनी सर सेम इन्सिडेंट जेन्ना आम आदमी पार्टीच्या अमित पालेकराचे झाला तेन्नाय तो एक फोटो व्हायरल जाता तेव्हा तेन्ना तुमची पार्टी सेम एलिगेशन करताली न्ही की बाबा तो फोटो व्हायरल जाला करून हांव कसो जस्टिफाय करता रोखड्या जस्टिफाय करता बाबा कोण काडा ते व्हरात बळयात उजो आडवो करात आनी विचारात खंयचो सोयरो काय म्हणून कित्याक व्हरात आनी करात अरे जाका नाते ना म्हजे कडेन ताका तुमी नाते कशे जोडून घेतात तर नाते जोडनाकात भारतीय जनता पार्टीच्या हातून भितर म्हणजे सांगपाचें म्हळ्यार बदनाम करपा खातीर हें पळय जें कारस्थान चल्लां तें फुकता तें दुखता ते म्हणटकीर ते फुकता ते दुखता आनी ते संघटन बरें मजबूत जाता पन्ने लोक लागीं येतात सगळे लागीं येतात आनी वाडपाक लागले ते फुकता म्हणटकीर तातूंतल्यान दामू नायकाकूच विलन करुया म्हणून ते काडलां आनी ताका मजो हाडला आनी हें करता आतां पळय मरे लोक रावतात फोटो मारपाक ते कित्याक मोबायल रावल्यात न्ही कोण म्हाका आतां खबर सुद्दां ना पण ते एक अध्यक्ष म्हणून किंवा दामू नायक म्हणून मारता म्हाका व्हडलो पार्टीन गेला लोकांनी व्हडलो गेला हांवूय सामान्य मनीस मरे एका सामान्य हातूंतल्यान हांगा जर आयला तो जर इतले जर हाजेर जर पावला त्या लोकांनी पावयला भारतीय जनता पार्टीन पावयला तें म्हाका हांगा खबर आसा पण त्या हाजेर पावतकीर ताजो फायदो भारतीय जनता पार्टीक जावचो न्ही लोक हाजे पासून पयस वचचे आनी लोक हांकां गाळी मारचे म्हणून हें एक एकली कितें सांग